करवालो वॉर्ड नंबर 5 गोंय सांकवाड पंचायत आमी टोटली शॉक जाला आमचे जे वोटर आसा आमचे ओवरऑल सांकवाल पंचायतीचे फर्स्ट ऑफ ऑल ताणें आमकां पंच मेंबर म्हूण कॉन्फिडन्सान घेवना दुसरें कितें आहा जो नोटीस ताणें काडला ऑन द स्पॉट आमकां नोटीस दिला आनी नेक्स्ट डे ताणें सगळ्या चर्चीक बी धाडला सो आमचो गांवचो लोकूच सारको आपूच जाला की आमी अशें केन्नाच जावना म्हण हिस्ट्रीन की ग्रामसभा जुवारीनगर करची सो आमी लास्ट टायम जेन्ना ग्रामसभा घेतली ताका आमी प्रपोजल दिल्ले आमच्या लोकांनी तेन्ना तो धांवलो जो एक्टींग सरपंच जो स्वता म्हणटा तो धांवलो प्रश्न घेयनासतना आतां धांवले उपरांत आतां ताका अशें दिसता की ग्रामसभा म्हणटा ती एक फॉर्मेलिटी जाल्ली आसा सो ताका ती करपाची ना सो आमी ताका रिक्वेस्ट करता तुका तरी इंट्रस्ट ना ग्रामसभा घेवपाक जाल्यार तूं घेवं नाका लेट एनी सिनियर पंच मेंबर ऑर सिनियर विलेजर कॅन टेक इट बिकॉज आमचे जितले प्रपोजल लास्ट 3 ग्रामसभेक जाला ते एकूय प्रपोजल आयज कंप्लीट जावना आनी लोकांचे प्रश्न थंयच उरता आनी ग्रामसभा म्हणजे लोकांक उलोवपाक जाय आमकांय उलोवपाक दिना म्हाका तरी डायरेक्ट सांगता उलोवपाक रायट ना पूण हांव ताका विचारता खंयचो कायदो बरयला आय एम अ रिप्रेझेंटेटीव ऑफ द पीपल खंयचो कायदो बरयला म्हाका लोक सांगता आमचो इशू तूं घे म्हण सो म्हाका म्हणटा तूं उलोवपाक शकना म्हणटा ग्रामसभेक हांवें तिनूय ग्रामसभेक प्रपोजल घातला आनी हांव लोकांचे आनी लॉआ प्रमाणे हांव उलयता आनी हे फावटी हांवें प्रपोजल घातला सो आमी ताका रिक्वेस्ट करता तूं जे वन मॅन रूल करता पंचायतीन विदावट कन्सल्टींग द पीपल विदावट कन्सल्टींग द पंच मेंबर एंड ऑल्सो नॉट टेकिंग द MLA इंटू कॉन्फिडन्स सो ताका आमी खंय तरी जी वन मॅन रूल चलता वची ती दादागिरी करता ती मातशें बंद कर म्हणटा आनी डेव्हलपमेंटाचेर आनी लोकांच्या इंट्रस्टाचेर काम करचो आनी ही ग्रामसभा आहा ती लोक आमकां कसोच अलाव करना आनी हांव म्हाजे बाकीचे जे पंच गांवचे जे पंच आसा हांव नांव काडूं शकता मुला रॉड्रिगीस पावलीन अझवेदो आनी डेरिक वालीस जी रुलींग पॅनलान आसा तेंचे कडेन हांव विनंती करता की तुमी तुमच्या लिडराक जे तुमी रुलींग पॅनलान आसा म्हणटा ते कसले लोकांचे विरुद्ध जी डिसिजनां घेता तेजेर तुमचो बहिष्कार करचो आनी ताका असली करपाक दिवं नाका हें म्हणून हांव म्हाजें पयलींची ग्रामसभा आसली ती घेवना आनी लोकांचे पॉयंट आसले ते कांय डिस्कस जावना तितून आतां दुसरी मिटींग काडल्या आतां ग्रामसभा ती आतां 27 तारीख काडल्या विदावट एनी बॉडी रेजोल्युशन आनी तिवूय म्हणून आतां मिटींग काडल्या ती जुवारी नगर काडल्या आमकां सांगिनासतना कांय डिस्कस करिनासतना म्हणून आमचें हेजेर स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसा जुलय म्हयन्यांत सरपंचाक रायट आशिल्लें की खंयच्याय जुलय म्हयन्याक काडपाक ग्रामसभा कन्वीन करपाक सो ती काडूना म्हणटरी व्हिडिओची नेक्स्ट मंथ व्हिडिओची ऑर्डर येयली की बाबा तूं ग्रामसभा घे कोणाक सरपंचाक विलेज पंचायत सांगवा सो हांगा कोण तरी एक्टींग सरपंच आपणाची सायन मारता गिरीश पिल्ले म्हणून एक्टींग सरपंच म्हणटा प्रोविजनान ना सो तो इलिगली थंय ग्रामसभा घेता आनी व्हिडिओ आपल्या ऑर्डरीन कितें सांगता तूं जर डेट टायम आनी प्लेस चेंज करता जाल्यार पंचायतीचें रिजोल्युशन घे आनी आपल्याक बेगिनाचे बेगीन कळय सो आमचें म्हणणें कितें आसा ह्या एक्टींग सरपंचान रिजोल्युशन घेवना पंचायत बॉडी बसोवना आनी पंचायत बॉडी कॉन्फरन्सांनी घेवना की बाबा ग्रामसभा आपूण जुवारी नगराक व्हरता म्हणून आतां जुवारी नगर खंय जुवारी नगर शेल्टर होम म्हाजी इतल्या इतिहासाक 50 वर्सांच्या इतिहासाक आमी केन्ना आयकुना जुवारी नगर ग्रामसभा जाली जुवारी नगर जावपाकूय शकना कित्याक ग्रामसभा म्हणल्यार इट इज फॉर द ग्रामस आनी तितून सगळे वोटर येवपाक जाय आनी ती पंचायतीच्या आसपास आसपाक जाय जी ताणें ती पळय एक्टींग सरपंचान काडल्या ती इलिगल काडल्या आनी ती पळय शेल्टर होमाचो चेअरमॅन कोण आसा आमचो MLAनी आयज एक कंप्लेंट दिला की आपल्याक विचारिनासतना शेल्टर होमाचे परमिशन कोण दिलें काय म्हणून ग्रामसभा घेवपाक आपलें ऑब्जेक्शन आसा आनी तो तांकां चावी दिवपाना सो ते कॉन्ट्रेडिक्ट जातले सो आमचें म्हणणें इतलेंच आसा हो एक्टींग सरपंच म्हणटा प्रोविजन खंयच ना पंचायत राज एक्टान सो ही एक्टींग सरपंचान काडली ती इलिगल आतां सरपंचान काडलेली किंवा डेप्युटी सरपंचान काडलेली जाल्यार ती ग्रहीत धरपाक जाता सो हांगा तशें कांय जाल्लें ना आतां 21 तारखेची मिटींग आमचें दुसरें म्हणणें कितें आसा 21 मे जी व्हिडिओनूच कन्वीन केल्ली ऑर्डरीन तेणी एप्रिलान घेवना आशिल्ली म्हणटा व्हिडिओन मेयान काड म्हणून सो ती ग्रामसभा पंचायती सकयल जाल्ली ती ग्रामसभा मिनिट्स वाचता आसतना बंद उडयले आनी धांवले आनी थंय लोकांचेर 7 लोकांचेर क्रिमिनल केस केली
कांयच जायनासतना तुमी व्हिडिओ पळयलो आसतलो, व्हिडिओ सगळ्याक व्हायरली जाल्लो, कोणाक कांय करिनासतना कांय म्हणनासतना व्हिडिओ मिटींग बंद उडयली आनी पुलीस कंप्लेन केली क्रिमिनल. सो आतां तेंचो एजेंडा कितें आसा, लोकांक आन्सर करपाचो ना, लोकांचे प्रश्न सॉल्व करपाचे ना, तेंची फक्त घुसफूस करपाची आसा. जुवारी नगर व्हरून थंय नाका जाल्ले लोकांक हाडपाचे आनी आमकां थंय फातरोवपाचे, झगडी करपाची, लॉ एंड ऑर्डर डिस्टर्ब करपाचो, होच तेंचो मुद्दो आसा. सो आमचो स्ट्रॉंग कंप्लेंट आसा. आमी तिगांय पंच मेंबर, वॉर्ड नंबर 3 तुळशीदास नायक हांगा सांगला पंचायत, मोरिल्यो वॉर्ड नंबर 5 आनी निधी नायक वॉर्ड नंबर 6, आमच्या तिगांचें ऑब्जेक्शन आसा की बाबा ही ग्रामसभा जावपाक जायना, कॅन्सील करप व्हिडिओ एज पर हीज ऑर्डर ती जावना, ती कॅन्सील करून रिशेड्यूल करप खंय गांवांत सकयल पंचायतीच्या आसपास खंय जाल्यार जाता. हेजे पयलीं आमी ग्रामसभा हॉलांनी घेतल्या, सकयल माटोव घालून घेतला, तशी जावपाक जाय. आनी ही जर ग्रामसभा जायना, कॅन्सील जायना जाल्यार आमी व्हिडिओ कोरेली सांगला, आमी फूल गांवचे लोक पंचायतीत वचून बसतले, रस्त्यार सुद्दां आमी टायम दितले आनी मागीर पळय कितें कॉन्सिक्वन्सीस जातले ते मागीर व्हिडिओन पळोवपाक जाय. कित्याक व्हिडिओ आमकां आयकूं येयले ते भशेन आमी पळयले ते भशेन डायरेक्टर ऑफ पंचायत हेणी ताका डायरेक्ट ऑर्डर दिल्ली आसा की बाबा तूं एक्शन घे बेस्ड ऑन लास्ट ग्रामसभा कित्याक जावना काय म्हणून. सो व्हिडिओन सेक्रेटरीक धाडला. आतां हो सेक्रेटरी कोण, आमचे पळय एसेंब्ली जाल्या ते एसेंब्लीन मोविनान एश्युरन्स दिले ऑनरेबल मिनिस्टर जो पळय आसा पंचायतीचो की बाबा हो ग्रामसेवक आसा तांकां आपण सगळ्यांक काडटलो म्हणून. हो सांकवाळ पंचायती हाडून बसयलो ऑरवील वालीस म्हणटा ग्रामसेवक, ही इज नॉट अ सेक्रेटरी. सो हो सेक्रेटरी जो पळय म्हणून थंय बसलेलो आसा ग्रामसेवक, तो सगळी ही वाट लायता. ताका पयलीं मोविनान काडचो, ऑनरेबल मिनिस्टरान ताका काडचो आमचो. येदी व्हडली पंचायत ग्रामसेवकाक दिवप न्हू, कित्याक ताका क्वॉलिफिकेशन ना, ताका मिनिट्स सारके बरोवपाक कळना. तो कोण तरी आदोगाद येता आनी थंय मिनिट्स बरयता. सो ते आपल्याक जाय तशें मॅनिपुलेट करता. सो ताका लागून हे ऑरविलाक ऑरवील वालीस जो पळय ग्रामसेवक बसला ताका काडचो तो वेगळो इशू. पण आज ही ग्रामसभा आयताराक जी पळय थारायल्या हितून शेल्टर होमान ती जावपा जायना. लोकांचो विरोध आसा, सगळ्या लोकांचो, हितून जुवारी नगर लोकांचो बी विरोध आसा आनी सगळे आमी फूल गांवचे लोक येतले आनी आमी पंचायतीन बसतले आनी उठचे ना ग्रामसभा कॅन्सील जाले शिवाय. ते बरें सी पयली फावटी हांव अशें सांगपाक पळयता की आमचे सांकवाल विलेजीन आमचे टोटल 11 वॉर्ड्स आसा, टोटल 11 वॉर्डां. आनी आमचे पंचायत घर ओल्ड जाल्लें म्हणून आतां आमी न्यू पंचायत घर बांदपा लागून आमचे जागो आशिल्ले पळय ओल्ड पंचायत जेन्ना आमचे ओरिजिनल पंचायत जे सांकवाळचे आशिल्ले तेजे फाटल्यान आमकां अरावंड समथींग 2000 अरावंड समथींग 1600 जागो मेळ्ळो आसा विथ अ स्पॉन्सर थ्रू अ स्पॉन्सर प्लस आमचे आसा 500 to 600 स्क्वेअर मीटर. सो अरावंड 2000 आमचे न्यू पंचायत घर येवपाचें आहा आनी ते पंचायत घर इट्स अ व्हेरी वर्स्ट कंडिशन म्हणून ते आमी शिफ्ट केल्ले आसा. ते मिन्स लास्ट मिन्स 2022 दिसता 2021-22 आमी शिफ्ट केले. वी आर नाव इन टू अ रेंटेड प्रिमायसीस. रेंटेड प्रिमायसीन कितें करतलो, इट्स अ सकल ऑफिसीस आहा आनी वयर लोक रावता. ओके, सो कितें जालें आमी फ्रॉम दीस टेन्युअर वी यूज टू टेक पयलीं आमी ग्रामसभा थिंगाच करताले आनी इवन आतां दोन ग्रामसभा बरें जाले. मागीर थर्ड आतां परत लास्ट 3 म्हयने पयलीं आनी ग्रामसभा जाल्ले. थिंगा लोकांनी खूब इश्यूज केले, बेश्टे उश घालपाक लागले, नाकाशे गाळयो मारपाक लागले. सो टोटली इट्स अ व्हेरी बॅड इमेज फॉर सांकवाल विलेज ऑल्सो. आमी जेन्ना चॅरार बसलेले आसा, जेन्ना आय प्रिसायड एज आय एम नॉट अ सरपंच, आय एम अ डेप्युटी सरपंच, वेन आय प्रिसायड ओवर द ग्रामसभा आनी लोकांचे उश घालपाक गाळयो मारपाचो, ते मेलिसा म्हणून ते जे ओनर आशिल्ले ते बिल्डिंगाचे ओनर तेंच्यांनी आमकां एक लेटर केलें, बाबा प्लीज पळय आमी तुमकां पंचायत घर दिल्ले, तुमचे पंचायत घराक शिफ्ट केलें, तुमकां 2-3 शॉपां दिल्ल्या. सो यू आर मेंटेन तुमी तुमचे पंचायतीचे कामां पंचायतीन करता. ओके, आमी तुमकां पंचायत घराचे आमी तेंचे कडेन परमिशन घेवन केल्ले, एम नॉट इन रिटर्न, बेश्टे विचारून तेंचे कडेन सकयल आमी आमचे पार्किंग आसा पळय तेंगेलें थिंगा करतले. पण तेंच्यांनी आमकां लेटर केलें, सी अशें करपा जाल्यार तुमी हिंगाच्यानी पंचायत घर सुद्दां सोडून आसाय. सो डोंट आमकां असले कितें लोक हिंगा रावता, लोकांनी विकते घेतलेले, फ्लॅट्स घेतलेले आहा, शॉपां घेतलेले आहा, सो ते फॅमिली रावता थिंगा. ताका लागून ते हे बुरशेपण हिंगा करनाका म्हणून तेंच्यांनी आमकां लेटर केल्या. सो वॉट वी प्लॅन, आमचे ऑलरेडी मिन्स आतां 7 म्हयने पयलीं 7-8 म्हयने पयलीं आमचे ऑनरेबल सीएमान आमकां हिंगा जुवारी नगर एरियान आमच्या सांकवाल विलेजीनूच पडटा हिंगा एरियान आमच्या एरियान एक शेल्टर होम म्हणून रेडी केल्ले. सपोज कसले कितें प्रॉब्लम जालें इन फ्युचर ताका लागून शेल्टर होम म्हणून आमकां दिल्लें. सो वॉट CM has said on that, even our honorable MLA was there for the inauguration. तेंच्यांनी कितें सांगलें, तुमी कसले लोकांक गरीब लोकांक कसले फंक्शन करपाक, बर्थडे फंक्शन, वेडिंग, गरीब लोकांक जायना हॉल घेवपाक, सपोज तो तांकां करपा लागून तुमी दिवपाचें. सो वी प्लॅन फ्रॉम दॅट एंड पंचायत इज हँडलिंग एवरीथींग.
ते सेक्युरिटी आसूं न्ही तेगे मेंटेनन्स आसूं न्ही बिकॉज वी आर गेटींग सम रेवेन्यू फ्रॉम आमकां जेन्ना आमी जेन्ना पळयता आमी जेन्ना आमी तेंचे सेक्युरिटी दवरता आमी प्लस मेंटेनन्स पळयता सो वी आर आमकां कितें तरी रेवेन्यू तेंच्या सायडीच्यान येता ऑन दॅट रेवेन्यू आमी ते मेंटेन करता दीस वॉट वी से फॉर दीस मेंटेनन्स एंड दीस शेल्टर होम हांव कितें म्हणटा तेन्ना जेन्ना आमचे कडेन असले इतले व्हडले शेल्टर होम आमचे कडेन आसा इट्स व्हेरी लॉंग व्हडले पार्किंग आसा आनी आमचे अंडर आसा सो वी आर डुईंग समथींग आमकां कितें तरी रेवेन्यू येता तें आमी कितें प्लॅन इट्स अ गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी सो आमी थिंगा हे पार्टी आमी ते ग्रामसभा थिंगा घेवपाचें प्लॅन केला अरे इट्स आमच्या पंचायतीच्या हातीन आसा एंड सम पीपल आर सम पंच मेंबर्स आर सेईंग दॅट जुवाई नगर सांगपाल वाय आर दे डिवायडींग आमी तुमी लोकांक अशें डिवायड कितें करता जुवाई नगर वोटर्स ना तर अराउंड समथींग 7 elected members in जुवाई नगर एरिया एंड सांकवाल विलेज कितें म्हणटा सांकवाल विलेजीन पडटा जुवाई नगर दुसरे विलेजीन पडना अराउंड समथींग 14,000 वोटर्स आर इन जुवाई नगर एरिया इट सेल्फ सो आमचे सांकवाल विलेज वी शूड थिंक अबाउट अवर विलेज डेव्हलपमेंट ऑफ अ विलेजीन कितें तरी करूया तुमी अशें वयर सकयल करनाका जुवाई नगरान ग्रामसभा केला नथींग लायक दॅट वी डजन आवर प्रिमायसीस आमी थिंगा ग्रामसभा घेता हांव हांकां सांगपाक पळय दुसरें म्हणटा हांव एज वेन सरपंच आसना तें डेप्युटी सरपंच आसा चार्ज घेवपाक सो ही हॅज टू हँडल पंचायतीचें कामां डेप्युटी सरपंच करूचें पडटा आनी आमचे पंचायत राज एक बुकान बरयल्लें आहा सपोज तुमी ग्रामसभा घेता कसले कितें ग्रामसभा घेता सरपंचाक पावर दिल्ले ओके सरपंच नाल्यार डेप्युटी सरपंच ही हॅज फूल रायट आमच्या जुडिक्शनाक खंय तूं ग्रामसभा घे आमकां लफडे जाल्ले नाका आमकां बरेपणान गांवान कामां केल्ले जाय नॉट बेश्टे ग्रामसभा म्हणून बेश्टे इशू करपाक 3-4 जाण आसता अरे तुमी इशू करनाका बरें कितें काम कर सो आमकां लफडी नाका लोकां मदीं आमी बरे भाशेन रावपाचें म्हणून हें केलें वी आर नॉट शिफ्टींग वी आर नॉट डिवायडींग द पीपल आमकां डिवायड करपाचें नाका वी आर नॉट डिवायडींग द पीपल आमकां ग्रामसभा आमी कितें केलें सो वी हॅविंग अ प्रॉपर्टी इन आवर ज्युरिडिक्शन इन सांकवाल विलेज इट सेल्फ ते आमी शेल्टर होम सो वी आर प्लॅनिंग बाकीचे सगळे मेंबरांनी म्हणल्यार आमी वी आर रेडी टू डू दॅट सो ऑलरेडी वी सेंड अ प्रपोजल टू द मीन्स बिकॉज व्हिडिओ ऑल्सो दॅट वी आर दीस टायम वी आर डुईंग ग्रामसभा अंटील अनलेस आमचे जे पंचायत घराचे रेडी जायना मीन्स 1 or 2 months भितर आमचे म्हाका दिसता आमचे कामां स्टार्ट जातले जावपाचे ऑलरेडी प्रोसेस सांगपाक हांव सांगना आतां मागीर ऑलरेडी फायल येवन आमगेले मीन्स आमचे पंचायत बेगीनचे बेगीन जावपाचें आसा आनी आफ्टर दॅट आमचे इतले व्हडले हॉल आसतलो बिकॉज वी आर स्पेंडींग अराउंड 12.5 crores टू बिल्ड अप अ बिग गूड पंचायत घर इन सांकवाल विलेज इट सेल्फ वी आर नॉट शिफ्टींग एनीथिंग लोकां मदीं अशें आवाज येयला की पळय सरपंच येयला तो आतां सांकवाल पंचायत घर वयर व्हरता अरे इट्स टोटली रॉंग तशें मिसगायड करनाका लोकांक तुमी कितें तरी बरेपण कराय यू आर इलेक्टेड मेंबर्स यू आर सिनियर मेंबर्स तुमी जुनियर मेंबर्स आहा तांकां बरें कितें तरी दाखया तांकां डोंट मिसगायड द पीपल डोंट मिसगायड द मेंबर्स एज द पीपल ऑल्सो कितें तरी बरें करुया बरे भाशेन करुया आमी लफडे करूं ग्रामसभा म्हणल्यार 3 महिन्यान एक पार्टी येता सारकें 3 महिन्याक बेश्टे लफडे करूं नाका कितें तरी बरें रेजोल्युशन घेया लफडे करून ग्रामसभा बंद करून कांय मेळपाना तुमकां सो वील डू समथींग गुड फॉर द विलेज एंड नॉट डिवायड द पीपल Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.